प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्राइस्ट सर्वेस्परानं आमकां आनी एक दीस दिला ताका अर्गां दिवया वय तसो पळयतात मो ह्या वेळार त्या बापाच्या महिमे खातीर जेजू क्रिस्ताच्या व्हडल्या महिमे खातीर आमकां सलो नोरोन दी जे कोणाची मनां दंपल्यान त्या कितें बांदूंक बात आसा हर एक तो जेजू क्रिस्ताच्या व्हडल्या नांवान सुटोवन दी तसो व्हरतो मोग आमकां समेजता तें दिसून येवन दी ते शेळयेन आमचे खातीर जीव दिला त्या शेळयेन आमकां कितें दिवंक आसा त्या कित्या खातीर जीव दिला म्हळ्यार समजूंचे खातीर सर्वेस्परान एक वेळ दिला आसता आमी एक्झोडस निर्गमन चॅप्टर 12 वर्स 3 तान पळया निर्गमन चॅप्टर 12 वर्स 3 एक्झोडस इस्रायलाचे सगळे परिचय लागीं उलोवन तांकां सांग ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय एक घराण्याक एक शेळी ती शेळी खावंकू एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा लागीं मेळोवन ताचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय शेळी जावंक जाय कसलीच आयब नासलेली दारली आनी एका वर्साची बोकड्या वा बोकड्या मदली ती तुमी विंचयत कसली शेळी जावंक जाय ती आयब नासलेली अनब्लेमिश्ड म्हळ्यार कितेंच आयब नासलेली कितेंच ह्या तोंटी ह्या अशें जायनासतना कुर्डी ह्या जायनासतना कळ्ळें शक्तिवंत जावन आसा एक वर्साची शेळी म्हळ्यार ती एक त्या वेळार तिच्या तें कालें थारूनत्व आसता म्हळ्यार एका तें एका भुरग्याक जल्म म्हळ्यार एका हें सकत ती आसता ताचें तें म्हळ्यार एक वंशावळ हें करची ती सकत ताचें तें आसता म्हळ्यार जेजूक हें करता आसतना तो एक म्हळ्यार त्या स्थितीक पडलो म्हळ्यार 30 वर्सां उत्तरलें जावन आसा आनी हांगा म्हणटा एका वर्साची शेळी म्हणटा आनी ती शेळी ती कितें खावंक जाय कालें करूंक जाय हें कितेंच आयब नासलेली एक शेळी विंचोवंक जाय मोगाचें न्हू ती आयब नासलेली शेळी कित्याक आमचे खातीर भली जावचे खातीर देवान ती विंचून काडली एक सावळी मात्र पोरण्यासल्ल्यान बरोवन गेल्ली एक सावळी मात्र मोगाचें न्हू पूण नीज जावन आसा जेजू क्रिस्त आयिल्लो त्या वेळार जावन देखून आमी पळोवया हें सर्वस्व जें कितें आसा तें त्या नियमशास्त्र प्रकार संपूर्ण जावचे खातीर नियमशास्त्रान ती कितें बरोवन गेलां त्या पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन गेलां तें संपूर्ण जावचे खातीर देखून जेजू म्हणटा कितें म्हणटा हांव काल्याक आयिल्लो मॅथ्यू चॅप्टर 5:17 माथेवाक बरयल्लें माथेवाचें हें शुभवर्तमान 5:17 हांव कालें म्हणटा पळया नियमशास्त्र वा प्रवादाचें उतर रद्द करूंक हांव आयलां म्हणून तुमी चिंता नाकात रद्द करूंक न्हय बगार तें संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयलां काल्याक आयला संपूर्ण करूंक म्हणून तो आयिल्लो रद्द करूंक न्हय आमी चिंता नियमशास्त्रान रद्द केलें जेजून ना नियमशास्त्र म्हळ्यार तें पवित्र आसा जावन मोगाचें न्हू कितें रद्द करूंक आसा तें देव आमकां कळीत करता तें मात्र रद्द करूंक आमकां जाय जाल्यार बरी कालें रद्द करूंक जायना देवाचे कुशीन तो सर्ग आनी संवसार आसलेलो धनी तो कितल्या कालें ताका आरंभ ना अंत ना तो निर्धार घेतलो हांव आनी तूं न्हय मोगाचें न्हू तो सांगता आसतना आमकां कळीत करचें खातीर तो पवित्र आत्म्याक आमचें तें धाडटा तो पवित्र आत्मो कळयल्लें मात्र आमी करूंक जाता मोगाचें देखून तेका लागून म्हणटा जें कितें संपूर्ण करूंक आयिल्लो म्हणून जाता देखून आमी पळया जेजूक आमी आदल्या हप्त्यांत आयकलें कसो तो हें न्हय कालें पाता करुना या कितेंय ताणें हें वायट केलें ना हें कितें केलें म्हणून हर एकले साक्ष दितात मोगाचें न्हू पूण नियमशास्त्रा प्रकार ती एक शेळी आयब नासलेली शेळी म्हणून म्हाका आनी तुका कळोवंक जाय देखून ह्या फावटी देवान दिल्लें उतर जावन आसा आयब नासलेली शेळी देखून आमी पळोवया जॉन चॅप्टर 18:12 पळया जुवांवचें पत्र जुवांवचें शुभवर्तमान अध्याय 18:12 अध्याय 18:12 थोळो सैनिकांनी सेनाधिपतीन आनी जुदेवांनी धाडलेल्या राखवाल्यांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो पयलें ताका अन्नास व्हेलो अन्नास त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक जावन आसलेल्या कायपासाचो मांव आतां कोणा कडेन हाडल्या तांणी अन्नास लागीं पळय तो एकलो श्रेश्ठ याजक जावन आसलो म्हणटा श्रेश्ठ याजक त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक त्या वर्सा श्रेश्ठ याजक जावन आसलो आतां ताचें थंय तो कित्याक इस्रायलाचे हातून कितेंय नियमशास्त्र प्रकार कोणी वायट केलां या पाताक केलां जाल्यार तांकां खंय हाडटले तांचे कडेन लागीं हाडटले श्रेश्ठ याजका लागीं कितें ताणें फर्मान दिवंक आसलें वय वो आनी सूख केल्या म्हणून देखून ताचे लागीं हाडटात सगळे परजे पासत एक मनशान मरचें बरें म्हणून जुदेवांक सुचना केली कायपासान म्हळ्यार हाणें वय हो ताचो मांव कायपासाचो मांव कोण अन्नास अशें शेतात पळय अन्नास कितें करता पळया अन्नास कशें तें हें करता पळया ताका कशें विचार करता पळया कितें खंय जावन सुद्दां जाता तें जॉन चॅप्टर 18:19 जावन सुद्दां जाता
19 श्रेष्ठ याजकानं म्हळ्यार अन्नासानं जेजूचा शिशा विशयंत आनी ताचे शिकोवणे विशयंत विचार केलो. कोणात शिशा विशयंती विचार केलो आनी शिकोवणे विशयंती विचार केलो म्हणटा. काल म्हणटा ते जेजून ताका जाप दिली, सगळ्यांनी आयका सारकें हांव उक्त्यान उलयलां. पळय जेजू म्हणटा उक्त्यान उलयलां, हांव काय लिपोवन खंयच्यान बोलना. सोमेस्त तुजो देव सांगता मेळटात त्या सिनागोगांनी आनी देव मंदिरांत हांव सदांच शिकयलां. खंय शिकोवन हांवें त्या देव मंदिरांत त्या लोक खंय जमा जाता सिनागोगांनी थंय हांवें शिकयलां. गुप्ती हांव कसल्यांच उलोवंक ना. पळय मुगो न्हू देवान विसरून काडलें गुप्ती उलयनात मुगोचे न्हू, उक्त्यान उलयतात. देखून तशें आसता म्हजे लागीं कित्याक विचारता? कितें म्हजे लागीं विचारल्यार कांय जायना. कितें हांव म्हाका जाय जाल्यार सांगता म्हण जावंक पडटा तुका. देखून तांचे लागीं विचार. हांव कितें उलयलां तें आयकले लागीं विचार. हांवें कितें सांगलां तें ते जाणांत. ताणें इतलें म्हणटच लागसार उबो आसलेल्या नौकरा पैकी एकल्यान जेजूक एक तपाट मारन म्हळें. पळय आतां जेजून सारकें सांगलां तें जालें. तो कालें करता श्रेश्ठ याजकान श्रेश्ठ याजकाक अशी जाप दिताय. पळय तांचे लागीं कांय ना मुगोचें न्हू हें करूंक. देखून तो कालें म्हणटा श्रेश्ठ कशें उलयताय गी तूं? श्रेश्ठ अशें उलोवंक आसा गी तुका म्हणून मारता. आतां ताका थंय एक कारण मेळटा म्हणजे चिंतता तांणी श्रेश्ठ याजका लागीं अशें उलयल्ल्या खातीर विरोध उलयलोय म्हणल्या खातीर एक कारण मेळटा. पूण जेजू कालें म्हणटा थंय पळया जेजून ताका जाप दिली, हांव चुकोवन उलयलां जाल्यार चूक दाखोवन दी. पळय हांगा जेजू चुकोवन उलोवना मुगोचें न्हू, सारकें उलयलां. पूण सारकें उलयलां जाल्यार म्हाका कित्याक मारताय? मारूंक आसा गी? नियमशास्त्र प्रकार मारूंक आसा गी? ना, मारूंक ना. नियमशास्त्र प्रकार तुका मारूंक अधिकार ना. सारकें उलयलां जाल्यार. तितल्यार अन्नासान ताका बांदून आसलो तसोच श्रेश्ठ हेजे कायपास अशी धरलो. कित्याक म्हाका कांय मेळना. पळय हांगा कालें आयब नातली शेळी अनब्लेमेबल कांय ना चलय गी, म्हाका कांय मेळना. मारन म्हण हांवें कालें मेळटा गी. पळयलें मारल्यार तो उलयता तसा सारकें उलयता तसा ताचें थंय कांयच दोश ना म्हणटा. आनी तो अन्नास कळ्ळें करता. पळया खंय धाडटा आनी एक श्रेश्ठ जगा. पळया आमकां दोग श्रेश्ठ जग आसात. एकलो श्रेश्ठ अन्नास आनी एकलो कायपास अशी धाडटा. कायपास कालें करता थंयसर. पळय कायपासाच्या विशयान आमी आयकुया. कायपास श्रेश्ठ याजक म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 14 मार्कांत हें आसा पूण मॅथ्यून चॅप्टर 26 57 येता न्हू. पूण आमी मॅथ्यूंत आयकया. मॅथ्यू 14 मत्तेवाचें शुभ वर्तमान 14 53 53 येता न्हू. कितें म्हणटा पळया. उपरांत जेजूक ते श्रेश्ठ याजका उजेर व्हरून गेले. ते कायपास म्हणून बरें करून सांगलां पूण हांगा पळया श्रेश्ठ याजक व्हरून गेले. थंय प्रधान याजक शास्त्री आनी मतबारी जमो जाल्ले. थंय सगळीं मतबारी पयलेच जमो जाल्यात. पयलें तांची एक निर्धार जाला हाका ह्या हातून आमी लगड काडूंक जाय म्हणून. कित्याक ताणें याजका वय ते आमी ते आनी मुखार पळया 55 येता 54 काली पेद्र सांगता मागीर मुखार सांगया. तूं वळ 55 तूं वळ प्रधान याजक आनी सगळे सनेद्रेन सभा जेजूक मोरणाची फरमाण दिवचे खातीर खंयचीय एक साक्ष मेळात गाय म्हणून सोदतले. पळय तांकां सोदत आसात. पळय कालें म्हणटा सोदतले पूण एकय तांकां मेळ्ळें ना. पळय साक्ष सोदून आसात. तेंकां हें केलें उलयलें. आतां उलयल्ल्याक सांगिचें म्हणून जगले जायते वाटेर आसतना या तें पयलेंच तांणी तयार करून दवरलें. तुवें तशें सांगिचें अशें सांगिचें कितें सारकें आसा तें न्ही पुरा रॉंग आसलें केलें. एकाक एक मेळोवन कित्याक देवसराचें काम मुगोचें न्हू. एकाक एक मेळोवचें तें उतराक एक आनी एक उतार मेळोवचें तें देवसराचें काम जावन आसा. सतांत आसलें कितें देवाचें उतार तें आमी आसा तें आमी विसरून काड देवान विसरून काडल्या प्रकार देवान सांगिल्ल्या प्रकार आमी सांगूंक जाय मुगोचें न्हू. पूण कितें सांगता थंयसर तें कितेंच हें करता आसतना कितें म्हणटा थंय 55 तें पळया मुखार कालें म्हणटा 7 जण मुखार येवन ताचे विरोध फोट साक्ष सांगी लागले. पूण तांच्या साक्षीक एकामेका ताळ पडलें ना. पळय एकामेका ताळ पडना अशें करता देव. कित्याक तें सारकी न्हय. तें सूख आसा. सूख आसले कडेन एकामेका सांगच जायना मुगोचें न्हू. सूख आसा तर थंय जावन एकामेका सांगच जायनासतना तें कालें दुस्फोडटा. आनी त्या मुखार कालें जालें एकामेका साक्षी ताळ पडलो ना. शेकी थोडे जण उठले आनी ताचेर फोट फर्माद मांडून म्हणाले. कालें म्हणालें हातांनी बांदलेलें हें देवाळ. ताणें म्हणूंक ना हें ताणें हातांनी बांदलेलें म्हणून पूण हें म्हणटात पळय सर्तीक मेळोन हातांनी बांदलेलें हें देवाळ हांव मोडतलों आनी हातांनी बांदूंक नातलें आनी एक देवाळ 3 दिसांनी हांव उबारतलों म्हणून ह्या मनशाक म्हणलें आमी आयकलां. पळा मोगाचें न्हू कशें हें मारता पळय. तशें जाल्यारय तांच्या साक्षाक एकामेका ताळ पडलो ना. पळय तांच्या साक्षाक एकामेका ताळ पडलो ना म्हणटा मोगाचें न्हू. पूण देवाचें उतार पळया मोगाचें कितल्या वर्सां उपरांत कितल्या जाणांनी बरयलां पळय एकामेका ताळ पडटा. कित्याक तें नांव आसा देवाचें उतार. तें ताळ पडटात. देवातावन आयिल्लें तर ताळ पडचेंच. जर तर ताळ पडना तर देवातावन आयिल्लें न्ही
थंय जाता म्हाका न्हू तें काल्यां मेळना ते एकामेका ताळ पडले ना म्हणटा ते कोण तशें जाल्ल्यान साक्षीक एकामेका ताळ पडले ना तेदवा 16th तें 14th 16th तेदवा श्रेश्ठ याजकान सभे मुखार उबो रावन जेजू लागीं अशें विचार केलें आतां ताळ पडा म्हणटा तो पळय कशें एक कुयूक तें केलें पळय विचारलें तुजे विरोध आनी आडलेल्या पिरवाद्याक तूं कांय उलयन धाप दिनाय मुखाले उलयलें जाल्यार आमी काले सुद्देत आसलो उलोवंकूच उलयना नाका कशें आतां उलोवचें बरें कशें म्हणून तो कांयपास कालें करता पळय पूण जेजून जाप काडिनासतना उगोस रावलो तो वळो श्रेश्ठ याजकान परत्यान ताका सवाल केलें म्हणून तूं क्रिस्त सदैव देवाचो पूत वय जीव वय मुगे विचारता आसा देखून जेजून जाप दिली वय हांवच तो हांगा समा हें ना आमी ते हातून गेल्यार हातून थंय सांगता तो काल्यां करता पळय हांगा 26 मॅथ्यू चॅप्टर 26 57 या थिंक तो कशें विचारता पळय 26 57 नितीच्या प्रधान याजकान सगळी श्रेश्ठ तितल्यार श्रेश्ठ याजक उबो रावन जेजू लागीं म्हणालो तुजे विरोध आनी आडलेल्या 26 62 तितल्यार मॅथ्यू चॅप्टर 26 56 तितल्यार श्रेश्ठ याजकान उबे रावन जेजू लागीं म्हणालो तुजे विरोध आनी आडलेल्या पिरवाद्याक तूं कांय उलयला मू पूण जेजू वगतलो तुवळ श्रेश्ठ याजकान ताचे लागीं विचारलें जिवंत देवाचें नांवी सुपत घालन हांव तुका विचारतां कशें म्हणटा सुपत घालन कोणाच्या हितून जिवंत देव म्हणटा कोण जिवंत देव ताकाच तेगे साक्ष दिवन आसा जेजू ताका साक्ष दिवन म्हणटा विचारता सांग आमकां तूं क्रिस्त देवाचो पूत वय गी म्हणून जेजून ताका जाप दिली तें तुमच सांगताय ह्या शिवाय हांव तुमकां सांगता ह्या फुडा मनशा पुताक सर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसून आसलो आनी अंतराळाच्या कुपा वयल्यान आयिल्लो तुमी पळयतल्यात कित्याक ताणें सांगलां तूं देवाचो पूत गी खरो न्हीज गी देव गी म्हूण सांग म्हणून कशें ताणें साक्ष दिचे कुपांत वता आसतना आनी काय बसून आसलो वयगी तितल्यार श्रेश्ठ याजक आपलें आंग वस्तूर पिंजोवन म्हणालो आंग वस्तूर पिंजोवंक ना मोगाचें न्हू श्रेश्ठ याजकान केदाळे कित्याक की म्हळ्यार ताणें दाखोवंक लोकांक वय अळे रॉंग उलयलो पळय कांय जायनातले वेळार एक काल्या म्हण षड्यंत्र केलता तो अधिकार आसले ते काय ते कशें तशें हांगा अधिकार आसलो कसो केलता पळय ही देवनिंद सई आनीक आमकां साक्षाची गरज कितें आंग वस्तू पिंजून कितें म्हणटा ही देवनिंद आसा आनी आमकां कितें साक्षाची गरज आसा कित्या आतां केल्ली देवनिंदा ताणें केल्ली देवनिंदा आतां आयकली न्ही आतां तुमचो अभिप्राय कितें तांणी जाप दिली ताका न्ही मोरोवंक जाय हें मोरोवंक जाय म्हणलें तें एक अभिप्राय हे जे हरयकलें थंय म्हणल्या खातीर तो आंग वस्तू पिंजोवंक ना श्रेश्ठ जगान पिंजून म्हणटा पळय आनी कितें गरज आसा आमकां तितलें आसल्यार ताणें घालां करता तांणी कित्याक एका व्यभिचार केलो तर सगळ्यांनी त्या सनी सभा मुखार ह्या त्या श्रेश्ठ जगान सांगिल्ल्या प्रकार बसून पत्रावन दिशी मारतले मोगाचे न्हू ह्या नियम ताणें थंय मोगाचे न्हू ताणें सारकी निर्धार करूं ना मोगाचे न्हू सस्की निर्धार केल्लो जाल्यार ते थंयच पत्रायते आसले ताका ह्या तेच कुस्सर मारता आसले पूण हे काल्यां म्हणटात पळय हांगा परत काल्यां करतात ते जॉन चॅप्टर 18 काल्यां करतात पळय थंय पळय तांचें कित्याक तांकां भंय आसा कित्याक तांणी सारकें करूंक ना म्हूण भंय आसा ते दोळ ते काल्यां करतात आपणा जायना म्हणलें तांकां कळी जाता आसतना जॉन चॅप्टर 18:28 उपरांत तांणी ते कायपासाच्या घरांत हांव पळय कायपासाच्या घरा आसलो थंय तांणी सांगलें वय आनी मरूंक सोबत आनी ते वस्तू पिनले आनी तो म्हणटा कायपासाच्या तावन राज्याधिपतीच्या निवासाक व्हरून गेले खंय व्हरून गेले राज्याधिपतीच्या निवासाक म्हळ्यार पिलाताशी व्हरून गेले तुवळ पांतें जाल्लें पळयात राती जालें हें गेलें पांतें जाल्लें बश्ट जावन पास्काचें जेवण जेवंक हरकत जायत म्हूण चिंतून तांणी रावलेल्या भितर ते रावलेल्या भितर सरले ना देखून पिलातास भायर येवन पिलातान भायर येवन विचारलें ह्या मनशाचेर तुमी कितें फिर्याद हाडल्या तांणी जाप दिली काल्यां म्हळ्यार तांणी जाप दिली तो अपराधी न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजे अधीन करतना आतां अपराधी जाल्यार तुजे अधीन काल्या काडटा आसले ते मारता आसले तांकां ते अपराध मेळूंक ना आनी जायते पुटी पिलाताचे हाचे विरोध हेरोदेचे विरोधी जायते पुराय ताचे विरोध काले मेळटा की पळयलें ह्या चक्रवर्तीचे विरोध काले मेळटा ते नाणी आनी व्हरून खातें जालें कांय मेळूंक ना आतां कालें केलां आनी षड्यंत्र करून हाडलां पिलात म्हणालो तर ताका व्हरा आनी तुमच्या कायद्या प्रमाणे तुमीच ताची न्हीद करा न्ही तुमचो कायदो आसा न्ही तुमी तुमची न्हीद करा न्ही तुमच्या कायद्या प्रकार करतात त्या व्यभिचारिकांनी परत मारतात पचरमान दिवशी मारतात काले देव निंदा केला तुम्ही देव निंदा म्हणलं केला म्हणलं तुमच्या हाच्या प्रकार तुम्ही लगड काढा त्याला हे कालं म्हणलं तुळसुदेवान तांकां म्हणालो कोणाय की मरण्याची शिक्षा दिवंक आमकां अधिकार ना
पूण खंयच्या जिन्साचें मरण मरतलो म्हणून जेजूक सांगलें हें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें म्हणटा मोगाचेनो. देवाचे खुशे प्रकार जावंक आसले मोगाचेनो. कित्याक आमकां खंयचे कोणाची मरण शिक्षा दिवंक आमकां जायना म्हणटात. कित्याक तांचें तें कितेंच ना. दोगी श्रेश्ठ याजक नियमशास्त्र प्रकार म्हणटात मोगाचेनो. आमचे लागीं काले ना आयब नासलेली शेळी म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर दिल्या म्हणून मोगाचेनो श्रेश्ठ याजक सांगतात. अशें तें कितेंच आयब ना. वय मोगाचेनो म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर दिल्ली ती शेळी आमी आयकला आदले पुटी हाचें कितेंच कितें रॉंग ना, कितेंच हें ना म्हणून सगळो लोक, तो अधिकारी, तो सोर, तो अधिपती, ते हर एकले पिलात म्हणी सांगतात जायते पुटी ताजें काय ना, कितेंच ना म्हणून. आनी हेरोदी सांगता. पूण हांगा श्रेश्ठ याजक सांगतात हाचें तें कितेंच आयब ना. ओ मरणाक फावो जाल्लो न्हय, पूण आमकां कलगड काडूंक आसा. कित्याक पुस्तकान बरोवन घालां. पवित्र पुस्तकान बरोवन घालां म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर ती जीव दिल्ली शेळी आयब नासलेली तीच शेळी मोगाचेनो. तीच शेळी जावन आसा. तसो श्रेश्ठ याजक जावन आसा. कित्याक कोणूच याजक ती बली भेटोवंक येवची न्हय. हर एकलो पातकी म्हणटा, हर एक मनीस पातकी म्हणटा. देवाचें नियमशास्त्र पवित्र पुस्तक म्हणटा हर एक पातकी म्हणटा. देखून आतां जाल्यार पयलें जाल्यार कोणूच ताका बली दिवंक या बली भेटोवंक योग्य न्हय. आनी हांव आनी तूं म्हणटा काले म्हणटा मोगाचेनो. काले म्हणटा त्या हातून त्या स्तेसांत आमी भेटयता जेजू क्रिस्ताचें अमोलेक रगत आनी तें कूड म्हणटा हांव आनी तूं तें भेटोवंक कोण आमी पातकी मोगाचेनो. कितले व्हडलें पातक आमी करता. देवा वयर भेटोवंक कोणूच साध्य ना मोगाचेनो. खंयचेय मनीस ताका योग्य न्हय. देखून तो श्रेश्ठ याजक जावन आयिल्लो. त्याच्या नांवान आमी केवल तें उगडासा खरें सोडून आमी तें भेटोवंक कोणूच योग्य न्हय. असलो कोणूच तें उलोवंक समेत रगत म्हूण सांगूंक समेत तें योग्य नासतना तें रगत खंयच्याक आमी भेटयता. आमकां दूख आसल्या माथ्यार, पांयाक आनी आमच्या वस्तूंचेर पण उडयता मोगाचेनो. तुमचें भांगर उडया ताचें अमोलेक रगत म्हणटात तें आमी कशें उडोवंक शकता मोगाचेनो. अमोलेक रगत आयब नासलेलें रगत तें मोगाचेनो. तें आमी वचून हर एकल्याच्या माथ्याचेर मागता. ओडणी माथ्याचेर मागल्यार ओडणी पांयांक सरयता. आमचे पांय दूख म्हणून पांयांक सरयता आनी तें आमच्या इतलाचेर उडयता. इतलांच उडोवंक दिल्लें गी. केवल म्हजें आनी तुजें पाताक बुकसूंच्या खातीर दिल्लें तें रगत जावन आसा. आयब नासलेचें शेळयेचें रगत. तें सर्वेस्परांतावन आयिल्लें रगत मोगाचेनो. तें खंयी व्हरूंक ना. केवल तें सर्गाक देखून जेजूस व्हरून येता म्हणटा. सर्गाक व्हरोंक आयिल्लो तो त्याचें रगत आयब नासलेलें याजक जावन आयला. त्याचेंच शेळयेचें रगत तें थंयच व्हरून येता. हांव आनी तूं मोगाचेनो खंयचें करता पयलें त्या पवित्र आत्म्यान आमी प्रेरण घेतल्यार मात्र कितें करूंक आसा. कितें करता आसतना हर एकी हांव आनी तूं आज करनासा भावा भयणी हर एकी रॉंग जावन आसा. हर एकी सारकें न्हय आसलें करनासा भावाच्या भाव आनी भयणो. देवाक तें मानवना. जर तर तो उजव्याक बसूं ना म्हज्या आनी तुजे खातीर मागणें करूंक बसूं नासलो म्हज्या आनी तुजो केदा लागीं नाश जावन येता आसलो. देवाची कृपा ताच्या मुखांतर वळटा. देखून हांव आनी तूं देवळ पळय बचाव जाला. म्हज्या आनी तुज्या हट्टाक राखून आमी रावचें नाका. ताच्या मोगाक आमी समर्पीत जावया. तो पवित्र आमकां कळीत घेतालो कितें सारकें न्हय म्हणून. देखून म्हाका आनी तुका समर्पून दिया. तसो देव खरो न्हीस देव आयब नासलेली शेळी म्हाका आनी तुका सदांच राखतली आनी त्या शेळयेच्या रक्ता मुखांतर म्हाका आनी तुका सुटका दितली. देखून त्याच देवाक आमी समर्पीत जावया. हर एकल्यांकी तो सुसो आमी राखून व्हरून दी. हर एकल्यांकी विंचून काडला. एकल्याच पुणी शेळयेन भायर येचें न्हय, भायर पडचें न्हय. सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी खंडी सुकून गेल्ल्यो शेळी त्या गवळ्या हजेर येवया. तस खरो गवळी एकलोच गवळी बरो गवळी आमचो समेज ताका राखून आसतलो. तोच आमकां सांबाळून व्हरून दी. प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. सोम्यान जेजूक जावं महिमा, बापाक जावं महिमा, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आतां आनी ससनाक आमेन.